ओल्ड गोवा. काल जे घडले त्यांना खऱ्यानच सांगता, हांव आप खुशेन येवंक ना हांगा. हांव आनी म्हजो एक फ्रेंड आबिर्तीन आमी आसले पणजे, आनी आज जो इव्हेंट आसा तो काल समजून आमी येवपाक भायर सरले. पूण थंय पाट्यार पावतना आमकां कळ्ळें, अरे फाल्यां मरे, फाल्यां जाल्यार आनी आज वचून आमी कितें करतले. एक पत्रकार फ्रेंड आसा प्रसाद म्हणून, इन्सिडेंटली ह्या स्किमीचें नांव प्रसाद. ताका हांवें फोन केलो, अरे तूं सांगतालो न्हू 22 तारखेर कितें आसा. 22 तारखेर म्हणपाक लागलो प्रेस आसा. आतां आमी ऑलमोस्ट पावत येयल्ले म्हणटकीच आमी म्हणलें पळोवया तरी कितें डिस्ट्रक्शन जालां तें. आनी बिलीव मी, आमी दोगूय जेन्ना पावले हांगा, हे कांय आमचे सेव्ह ओल्ड गोवाचे 4-5 लोक आसले हांगा, आनी 2 बुलडोजर, ट्रक, लेबर ज्या भाशेन हांगा धुमशण घालताले, म्हाका जाल्यार काय समजकूच ना कितें करपाचें. त्या वेळार कितें करपाचें तकलीच चलना जाली खूब वेळ. मागीर हांवें म्हजो मोबायल काडलो, आमी स्टार्ट केलें फिल्मींग करपाक. आनी कॉन्ट्रॅक्टर इन्सिडेंटली म्हाका वळखतालो अशें म्हाका खबर ना, पूण तो म्हज्या म्हऱ्यान आयलो. हांवें ताका विचारलें, तूं करता कितें हांगा, परमिशन आसा? वय. झाडां मारपाक परमिशन आसा? वय. कितली झाडां मारपाक परमिशन आसा? 25. मातसो फुडें गेलो, ताणें विचारल्यार ताका सांगता 35. थंय म्हाका कळ्ळें हेंचे कडेन कांय ना, कांयच ना. कांय नासतना सरकारी यंत्रणा तांकां अशे कॉन्ट्रॅक्टर घालून कोणाची जमीन कशी फोडप, जाय तें करप आनी गोंयचें निसंटन करून उडोवप, हे ह्या मार्गार आमी चलत आयिल्ले आसा. काल जेन्ना 5च लोक पळयले, आनी सॉरी टू से, जरी प्रेस कॉन्फरन्स आसा म्हणून सांगलें तरी सुद्दां मिडियाय पावंक ना म्हणपाक लागले, कित्याक आनी खुबशे इव्हेंट आसा काल. पूण आज 24 वरां भितर एट शॉर्ट नोटीस इतले लोक हांगा जमा जाले तें पळोवन एक होप आयलो की गोंयकार अजून जितो आसा म्हणून. भयणानो भावानो, निराशपण येता. काल तुम्ही जर हांगा आसले, कितें जावंक शकतलें आसलें आय डोंट नो. काल खरेंच असो राग येतालो की कितें करपाचें. पूण स्लोली गोंयची मातीच जाता अशें दिसपाक लागलां. कुडके करून गोंय अशेंच विकपाक काडलां हें आमचे मुखार दिसता. काल सकाळीच काय आमचे पत्रकार भाव आसले, गव्हर्नमेंटाच्या कुस्तार, म्हणजे आमचे पैसे. आता गव्हर्नमेंट म्हणल्यार कोण? आमचे पैसे. म्हाका हांगा येवपाक आतां इतले पेट्रोल लागले, 28% हांव ते पेट्रोलाचेर हांव टॅक्स भरता, तुम्ही भरता. सकाळी उठल्या पासून एक ब्रश यूज करता, सांजे जय पर्यंत हांव प्रत्येक गोष्टीचेर टॅक्स भरता. हे तुमच्या लक्षात आसपाक जाय. हे टॅक्साचे पैसे, आमचेच पैसे, आमकां प्रसाद म्हणून दिवप, आनी ह्या प्रसाद हो आमी प्रसाद घेवप. तुमकां दिसता हो आमकां प्रसाद जाय, असलो प्रसाद जाय? प्रसाद म्हणल्यार कितें? प्रसाद म्हणल्यार सगळ्या धर्माक खबर आसा. क्रिस्ती धर्माक क्रिस्त प्रसाद म्हणटात. हिंदू धर्माचे उतर देवाक बटयल्ली आमी परत घेतलेली, ताका एक दैवीक एक कितें तरी मिनींग आसा. पण हांगा दिला तो प्रसाद कसलो? हो कसलो प्रसाद? हो कोणाक जाय? कोणाक नाका. तर हांव आतां कांय कायद्याचेर येता, कित्याक लांब जायना जावपाक. फक्त एवेकनिंग म्हणजे अवेअरनेस वाडपाक, मातशें अवेअरनेस वाडपाक जाय. पयले सुवातेर हांव एक स्टेटमेंट मारता, तो कांय जाणांक आवडचो ना, पण तुमी मातशें समजून घ्या, कित्याक खरें आहा तें म्हाका उलोवचें पडटा. आमी हांगा उबे जे आसा तो धर्म सांबाळपाक उबे ना. धर्म आसलो, धर्म आसा आनी धर्म आसतलो, हें तुमच्या मनान आसपाक जाय. आमी हांगा जे आसा, ही सुवात जी आसा हांगा हेरिटेज